नवीन आता विधानसभा इलेक्शन असल्या कारणान तुमची कितें इच्छा आसा परत फुडें वयचें ना आनी एक वर्स आहा सो पळोवया कितें जाता कित्याक इलेक्शन म्हटल्यार पयलींच तयारी करची पडटा आनी कशें आसा एक टायम पयले तुमी खंय एकामेकाक रायवल आसले तुमी आनी कोण? जो आमदार आसा तो आमचो मागीर मायकल लोको परत एक जाल्यार परत आतां खंय तरी पयस हांव केन्नाच दुस्मान ना जे दिसा कोण म्हाजें काम करिना तेन्ना हांव तेच्या तोंडार सांगता आनी दॅट्स इट घोडे तो दुस्मान जातलो पूण म्हाका केन्ना कोणाचे दुस्मान कांय ना आसले हांवें ताका कांय करूंक ना तेणेन म्हाका कांय करूंक ना दॅट आज तुमी बीजेपी म्हणटा तो बीजेपी म्हणटा हांव बीजेपी आसा तो नासलो न्हू बीजेपीन तो आतां येयला हांव सिनियर बीजेपीन फाल्यां परत बीजेपीन तुमकां ऑफर केली जाल्यार तिकेट ते पळोवया न्हू मागीर कितें कोण दिता ते कित्याक गेले फावटी म्हाका 15 दीस आसतना हें दिली तुमची तिकेट दिली आनी हांव रावलो बीजेपी बरोबर हे फावट बी तशी कितें हे संभावना आसा फावटी सांगून न्हू आमकां पार्टी हायकमांडान सांगून थंय सांगलें, कित्याक तुमी ready आसा? पार्टी हायकमांडान न्हू खूब आमकां मेसेजीस येता सो आमी तेजेर एबायड करता सारकें आतां पार्टी हायकमांड सांगतात ते आमी आयकतले फाल्यां तुमकां तिकेट राव म्हटलें परत अगेन्स्ट मायकल लोबो तो मागीर खंयच्या पार्टीन आसा तो ना पळय पार्टीन सांगून न्हू आमकां तुमी रेडी आसा पार्टी हांव रेडी आहा न्हू हांव रेडी आहा म्हाका प्रॉब्लेम कसलोच ना तुमी खंयची पार्टी ऑलरेडी मनान चिंतल्यात बी ना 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 पळय आयज पासून सांगता हांव आयज पासून सांगता हांव मायकलाचे जर तर मायकलाक पार्टीन तिकेट दिली जाल्यार मायकलाशें रावचो पडलो घडये म्हाका तिकेट दिली आनी मायकल तरी ऑपोजीट आहा तर मायकलान म्हाका सपोर्ट करचो पडलो न्हू इट्स लायक दॅट ऑर अदर वे फाल्यां सपोज बीजेपी सोडून दुसऱ्या खंयच्या पक्षान तुमकां ऑफर दिली जाल्यार मागीर ना ते मागीर पळोवया न्हू ते आतां तेच्या आदींच कितें उलोवया आमी सद्याक हांव बीजेपीन आसा आमी कार्यकर्ते बीजेपीचे लॉयल टू बीजेपी एज ऑफ टुडे तुमकां दिसता खंय तरी ऑफर परत येतली अशें हांव सांगूंक जायना निमाणे हप्त्यार गेले फावटी येयली ऑफर आनी तेन्ना हांवें एडर केली सो तुमी रेडी आसा कॉन्टेस्ट करपाक इफ टिकेट मेळटा जाल्यार हय जाल्याच न्हू राजकारणान कितें घडोवं शकता हय सारकें आतां कोण आतां तुमी जाणा न्हू लास्ट टायम कितें जालें तें कशे कोण गेले कशे मागीर परतून येयले सांगूंक जायना न्हू आतां कशें कितें जाता तें एकूण परिस्थिती पळयता जाल्यार कलंगुटान तुमची बरी कामां जातात आमदारा कडसून ओवरऑल हय ओवरऑल हय खूब कामां जाल्या आनी आतां जाताय आतां आमी फ्रॉम फुटबॉल स्टेडियम जाता म्हाजो आय एम हॅप्पी अबाउट इट बिकॉज दॅट वॉज माय बेबी लायक यू कॅन से दॅट हांवेनूच अबाउट 2.5 कोटी मोडून आदी केलेले आनी तो आदी एकलो MLA आहलो तो म्हाजेर कोच रावलो सो त्या फर्स्टान आमी लोकांचे आमचे बिल्डराचे पयशे घेतले आनी तो स्टेडियम बांदलेलो आनी आतां कितें जालां की आतां मायकल येयला ही हॅज गॉट अ GSIDC आनी टेंडर फ्लोट जाले आतां स्टँडां बांदता आमी पीच घालता आनी 4 हाय मसलॅम घालता तेका सो इट इज अ पॉझिटीव थिंग आनी आमी खोशी जाता सारके कलंगुटान फाटल्या दिसांनी खूब पाणयाचो प्रॉब्लेम जातालो आतां जातलो न्हू सॉल्व आतां पळय व्हडली पायपलायन घातली 100 क्रोराचे पळय रस्ते पडले हे जाले आनी आतां आमकां येतले सगळ्याक टायम लागता न्हू इज नॉट आदी आमी बोव मारताले उदक ना लायट ना आतां लायटीचे केबल घातले आनी उदकाचेय केबल घातल्या आतां आमकां CMन कितें सांगलें हांगासरूच इनॉग्रेशन जाल्लें त्याचं 100 कोटी आमकां सँक्शन करून दिले आनी आमी आतां सॅटिस्फायड आहा इवन एक टँक बांदलेली आसा तिजर ती टँक चालू जाल्या सो मागीर वेळेस उदक तरी स्ट्रेट सप्लाय जालें जाल्यार आख्या कलंगुटाक आमकां प्रॉब्लम आसचो ना इवन सावंतवाडो आतां मेन कितें आहा एक सावंतवाडो आनी एक टँक जाय आनी एक सबस्टेशन जाय सो ते आमी वावुरता करपाक थ्रू मायकल सो जातले ते म्हाका दिसता अशें जातलें अशें ओवरऑल कलंगूट पयलें जाल्यार तुमकां कितें दिसता एक सरपंच पद बरें काय आमदारकी सरपंच पद Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.